जेसु मोच्या तुझे रावपात येता बोगसूंक मोची ही सोगली पातकां दुखां दवरता नीच हांव करता सोगली पातकां बोगोस म्हूण मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्यांचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो मसोपणी हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओमोसो अपराध ओमोसो अपराध ओमोसो बोगोड अपराध. ह्या पासोर मागीर सदां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. बोगोरत्या आनी मोहिमेवून देवा तुजे मुखार खालती जावन आमी हें प्रार्थन करता. आमचे सोडवणेची परब लागीं पावत येता तर पास्कांचो गुडबोडेक भोगतीन आनी सुफळायेन सोबरोवंक आमचीं काळजां तयार कर. आमच्या सोम्यान तुज्या पुतार येशू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवो चलयता सासणाच्या सासणान. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांवें अशी आज्ञा केल्ली म्हज्या उतराक पाळोवन दियात आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी करसात. हांवें तुमकां वाट दाखयल्या ती नीट दवरात आनी तुमकां सूख मेळटलें. पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना, म्हज्या उतराक चीत दिवंक ना. आपल्याच वायट काळजाचे बुदीपरमणे ती चोरली. आपलें तोंड म्हाका दाखोवंक ना. म्हाका तांणी पाट केली. तुमचे पुर्वज इजिप्तांतले भायर सरले त्या दिसांत ते आयज पर्यंत दिसान दीस पुरो जाले म्हणून नासतना हांवें तुमचेशी सगळ्या म्हज्या सेवकांक प्रवाद्यांक धाडल्यात. पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना, म्हज्या उतराक चीत दिवंक ना. आपली मान ताण केली आनी आपल्या पुर्वजां परस ती पास्ट जाली. हें सगळें सांग तांकां, पूण तुका ती चीत दिवची ना. तांकां उलो मारशी जाल्यार तुका जाप दिवची ना. देखून तांकां अशें सांग, ही पोरसा सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या उतराक चीत दिना आनी ताची शिरकावणी मानून घेना. विस्वाशीपण म्हळ्यार नाच. हें उतर लेगून तांच्या तोंडांतले सोडून गेले. देवाचें उतर हें, जाबा तुमचीं काळजां दारून करूं नाका. आनी एक फावट, तुमचीं काळजां दारून करूं नाका. सर्वेस्परा मुखार या, ताका दिन वाचुया. तो तीर करप आमचें दारोप, ताका वाखाणुया. जाबा तुमचीं काळजां दारून करूं नाका.
सोडपट पडया ताचे मुखार आमचो एकलोच देंवतो. आमी सगळीं ताची पोरसां चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. साबाब, तुमचीं काळजां दारून करूं नाका. आतां तोरी म्हणटा सर्वेस्पर, सगळ्या काळजांतल्यान म्हजेशीं परतून येयात. कित्याक हांव सगळोच बरो आनी काकुचार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू एक देंवचार काडटालो आनी तो मोनो आसलो, पूण देंवचार काडिना फुडें तो मोनो उलोवंक लागलो आनी सगलो लोक जगसालो. तरी आसतना त्या लोकांतल्या कांय जाणांनी म्हळें, बिलझेबूल देंवचाराच्या पोरनां उदेशीं हो देंवचार काडटा. हेर कोण ताची परिक्षा करून स्वर्गावेली एक खुना ताचे कडेन मागताले. तांची चिंतना ओळखून ताणें अशें तांकां म्हळें, दर एक राज दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार तें पाड जातलें आनी घरार घर मोडोन पडटलें. म्हूण तो सैतानूय दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ताचें राज कशें उबें दवरतलें. तर बिलझेबूलाचे पोतवेन हांव देंवचार काडटां अशें तुमी म्हणटा. हांव बिलझेबूलाचे पोतवेन देंवचार काडटां जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पोटवेन काडटात तर? म्हणटच तेच तुमची नीत करतले. पूण हांव देवाचे पोतवेन देंवचार काडटां जाल्यार देवाचें राज तुमचे थंय खरेंच पावलें शें जालें. कोण एक बलिश्ट मनीस हातयारां घेवन आपल्यान रावणें राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्याकूय कांयच भिरांत ना. पूण ताचेकूय बलिश्ट कोण दुसरो एकलो येवन ताका हारयत तेन्ना ज्या हातयारांचेर तो पात येतालो ती सगळीं काण घेवन तो तांचो माल वांट्टलो. म्हज्या बागाना तो म्हजेर राग आसा आनी म्हजे बराबर कोण जायना तो शिंपडायता. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, सर्वेस्पर जेरेमियास प्रवक्ते उदेशी म्हणटा, म्हज्या उतराक पाळो दियात आनी हांव तुमचो देव जातलो, तुमी म्हजी पोरसां दाखयल्यार. आनी फुडें म्हणटा, हांवें दाखयल्या ती वाट नीट दवरात, तुमकां सूख मेळटलें. तो दोन फायदे आमकां मेळटात देवाचें उतर आयकुया. पयलें, देव आमचो देव जाता. दुसरें, आमकां सूख मेळटा. पूण जायते फावटी आमी देवाच्या उतराक चिंत्तिना, ताची शिकावणी मानून घेना. अशें आमी करता जाल्यार हो वेळ जावन आसा परतून देवाचो शें येवंक. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू एक देंवचार काडटा आनी हें जेसूचें काम लोक सोंसमना. वायट चिंतात. जायते फावटी आमी लोकां विशीं वायट चिंता. ही वायट चिंतना आमी पयस करूंक जाय. शेवटाक जेसू म्हणटा, म्हज्या बागाना तो म्हजेर राग आसा, म्हजे बराबर कोण जायना तो शिंपडायता. नियाळुया आमी जेसूच्या बागा आसा ओ जेसू सोडशिल्ले पयस आसांक जाल्यार. मागुया कृपा परतून जेसूची येवंक, परतून जेसूचे वेगेंत आसूंक आमी देवाचो आदार मागुया. आमेन. स्वीकार कर सोमिया हें फूल, जिणेंत म्हज्या सुखाचें, दुलीन पडोन बेच्या पयलें, कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिन वाचतां,
तुझ्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयतांव प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक जोय सासना सासना देवाक जोय सासना सासना देवाक जोय सासना सासना देवाक जोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतांव तुझ्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयतांव दाखवारीन दिला मनशा वावरान केला तो साधोरो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक जोय सासना सासना देवाक जोय सासना सासना देवाक जोय सासना सासना देवाक जोय म्हज्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोत्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीड सोबेच्या देवा सर्वेस्फूर्त मानून घेवं कणवाळ्या बापा तुज्या भुरग्यांची खालसां सगळ्या खोटेपणांतली नितळ कोर आनी अशें तांची दानां तुका मानव खरें सूख तूं तांकां वासायताय देखून फोटकिऱ्यां दादोसपणांक निलोपणाची कोर हें आमी मागतांव आमच्या सोमया जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची खालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वोत्वेदारा आनी शासनाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिनवासूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचें पाखी सोयम आमी दोमान दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी सोयत व्हरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजे उदकां आमी आदार दिवन पावतल्या एक पोरी आमचे सद्गुणाचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायतांव पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बदल्या तुज्या वैभवांक उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र असण्यान दारून पवित्र कोर म्हण आमी म्हणटा जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत
समोर तुमची. ते स्पोनीच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका दोम्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग केली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रोगोत. पातकाचें मोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Babataso gurpur tunya, Jesu mero, Jesu cibon sala, Jesu no yan yetolo. Bapa Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंकार तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी प्रभाव सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखेपरी तुमीचे दिसतात रोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या लागीं बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन हेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीक मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत अरुंधता आनी सत्काली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर बंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरमंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिव्योन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पापां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाठारांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्तान तुवें तुज्या अरुंधतांक बळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक बेता.
ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यार ती सुवाती सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं संतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवयेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. सर्गींच्या रसान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुमाराच्या लग्नाचें, राजकुमाराच्या लग्नाचें. सर्गींच्या रसान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुमाराच्या लग्नाचें, राजकुमाराच्या लग्नाचें. हांव वस्त्रां घालून नवीं रासाच्या जेवणाक सगळीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. हांव वस्त्रां घालून नवीं रासाच्या जेवणाक सगळीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. सर्वोद्विदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडीन पडलेल्या खातीर आमचे मागणेन तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओतमी कोताय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, देवया जिवीत दिता त्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे गोठायेन आमकां पातकांतलीं उबारून तुजे कुरपेन मोयपासन सांबाळ. आनी गुटाच्या रुपान आमी घेता तें तुजें देवया जिवीत आमचे नवे जिणयेचे दिसपट्टे चालीन दिसकी पडो दी म्हूण मागतां क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस परतुमचें सवें आसूं. सोळपोत देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या हातान जिपणान म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना परवासो. पातकी रचनेक तूं चलयताय तूंच म्हजो रासा.
Kurpakaku upotwantai Devi jivitan boratai Jesu tumok jivo Omrut jivitaco Taro tuatumyaco Kumbor sormoneco मग भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रातीव आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो